कलाकारांच्या आवाजी कार्यमोल पुरयतल्या तुमकां सगळ्यांक मायक मोगाचो येवकार आनी हांव कॅनडा इश्टानो जायते तियात्राच्या कलाकारांक हांवें तुमकां भेट करून दिल्या. आयज म्हजे बरोबर आसा असो आनीक एक आमचो नांव वस्तो कलाकार जाणें जायते रीत देखीचे तियात्र तुमच्या मुखार बरोवन दिग्दर्शीत केल्या आनी तुमी ते व्हडा खुशयेन मानून घेतलेले आसा. दुसरो कोणूच न्हय पूण आमच्या बरोबर आसा आयज मारियानो फेर्नांडीस. पयली सद्याक येवकार तुका आमचे आयचे हे कार्यावळीन आनी गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण ह्या तियात्रा विशीं आयज आमी थोडी आमची भासाभास सुरू करया. मारियान, पयलीं सद्या हांव तुका विचारूंक सोदां, गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण हें टायटल तुवें तुज्या तियात्राक कित्याक सुचलें? तुका अशें दिसलें की गोंयां आयज अशें कितें वायट केलां, तें तुवें नोदरेक काडलां, वाय दॅट टायटल? आमी गोंय गोंयकार गोंयकारपण हो आमचो हितून सगळो आमचो कल्चर आमी गोंयां कितें कितकोन सांबाळपाक जाय आनी हें सगळें आमचे कडेन जाता, एक एक गोंयकारा कडेन जाता अशें हांवें दाखयलां. आनी तितून मेन हांवें हायलायट केलां म्हणजे आमचो गोंयचो कल्चर तो जो पिड्यार जायत वयता. आमची भुरगीं आजुनूय थंय 17-18 जाता काय म्हूण पळयतात, आमी लंडन वयतात भुरग्यांक घेवन आनी थोडीं भुरग्यांक ल्हान आसतना सावन घेवन वयतात आनी मागीर आमचो कल्चर कोंकणी नकोय आमचो कल्चरूय तांकां आमी दाखय न्हय आनी शिकूय न्हय. सो हे भशेन आमचे कल्चर पिड्यार जायत वयता. आयज आख्खो संवसार आमगेलो हिंदुस्थानाचो इंडियेचो कल्चर वाकांटा बोकून आमी गोंयकारांचो गोंयकारांची हॉस्पिटेलिटी बरी लोक वाकांटा आख्खो संवसार भर वाकांटा बिकॉज ऑफ हॉस्पिटेलिटी. आयज आख्खो संवसार आमकां वळखता आनी हे आमी हो आमचो कल्चर फुडें पासून आमी व्हरों जावो आनी असो तर आमी पिड्यार करीत गेले जाल्यार आमगे गोंयकारपण खबर जातलें, गोंयांय खबर जातलें, गोंयकारपण वयतलें आनी कांयच आसपना. ओके, वॉट इज द मेन प्लॉट ऑफ युअर लायक एंटायर तियात्र जें कितें आमच्या ऑडियन्साक ओडून वता? जायते पार्टी ऑडियन्साच्या मनान जायते एक पार्ट तियात्र पयलो म्हणटकच एक सीन काळजान तेंच्या बसलेली आसता, जाल्यार असो एक खंयचो ट्विस्ट आसा तुज्या तियात्रान जो आमच्या ऑडियन्सान भोव उमेदीन मानून घेतला? पळय ह्या तियात्रान न्हू जायते मॅसेजीस आहाय, लायक लिव इन रिलेशनशीप हेंवूय आतां वाडोवंक वेता. आतांच्या काळार भुरगीं वा ल्हान आसतना आपूण हें जाताय, देन लिव इन रिलेशनाचेर आमी कितकोन घराबी पिड्यार जाताय हें सगळें आमी ह्या तियात्रान दाखयलां. सो हो तियात्र न्हू लोकांनी येवन पळोवपाक जावो आनी हितून आमी ओरिजिनेलिटी ऑफ गोवन्स सगळें आमी डिस्क्लोज केलां. ओके, कास्ट हांवें जेन्ना कास्टाचेर तुज्या नोदर मारली तेन्ना म्हाका आमचे जे आमचे सिनियर मोस्ट कास्ट आसा जावं आमची फॉर एग्जाम्पल आल्फ्रेड रोजाची भुरगीं तुज्या तियात्रान आसा जाल्यार हें कित्याक तुज्या मनान सुचलें जावं हें तियात्रिस्तान तुवें तुज्या तियात्राचे आतां आमगेलो तियात्र आसता त्या तियात्राक ओली आदले कोण ओल्ड जनरेशन तेंच येताय, न्यू जनरेशन तियात्राक येना आनी आमी तेच पड्डे सेम ओल्ड हें दाखोवन दाखोवन सो न्यू कॉलेज स्टुडंट्स जावं न्यू जनरेशन तियात्राक एट्रॅक्ट जावपाक जाय. सो डॅट इज वाय हांवें आमगेले वॉयसीस सिंगींग सायड आमी एक एक पाटी कांतरां म्हणटाय तें आमगेले खंयच्या खंय पडटाय हें तें सो एवरीथींग आमचे कडेन जायते जाता तियात्रिसां कडेन. सो ओन्ली थींग आमी बजेटा एका तेका भिवन आमी तें आत घालपाक वचना. सो हितून आमी सावंड सिस्टम डिजिटल सावंड सिस्टम हाडला, देन पड्डे आमी पड्डे कट करून ओली स्क्रिनीचेर हें केलां. सो दीस आनी हें लायक एस्तेर नोरोना आल्फ्रेड रोजाची भुरगीं आल्रिया रोज एंगलबर्ट रोज जायते मन आमी बेनां हाडला. डॉमनीक कॉमेडियन डॉमनीक म्हूण म्हगेलो बॅग बंद तो सोदांच आयज पासून हांवें तियात्र केलो त्या दिसा सावन आयज पासून कॉमेडियन डॉमनीक म्हजे बराबर आसा. सो हें करून आमी एक टीम वर्क करून यंग जनरेशन एकठांय करून तियात्राक लागू करपाक आमी हें पावल घेतलां. मारियान, आमचो एज कॉमेडियन बॅन एवेंजलिस्ट ह्या तियात्रान आसा जाल्यार कितें रिस्पॉन्स मेळटा लोकांचो? कित्याक म्हाका दिसता जायत्या म्हयन्यांनी जावं जायत्या वर्सांनी आमच्या लोकांच्या नोदरेक तो आयला जाल्यार तुज्या मनांत अशें कितें सुचलें ताका हाडून? पळय हांवें ताका तियात्र अकॅडमी 125 इयर्स हांवें पणजे कला अकॅडमीन तो सेलेब्रेशनाक कांतार म्हणटा तो पळयला आनी म्हाका तेगेले सारके तो म्हाका आवडला आनी म्हाका दिसलें ते कडेन जाता. सो ते कडेन जाता म्हणून हांव ताका एप्रोच जालो. सो तो आंकडेपा लागलो येवपाक
देन आय टोल्ड हिम चोय मोर मुजो मुनीस कोण मोरपा जा न्हू तो केन्नाय मोत्ता जेन्ना मुकडे पावल मारपा जाय जाल्यार आमी पावल मारया मुखारया आमकडे जितले देवान आमकां शिकत दिल्या पावल मारपाची मारया तितले हें सोजमान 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 तेका हांवें भायर काडला. ओके, व्हाट अबाउट द कॉमेडी साइड? कॉमेडी कशें बसून बसयल्या? कॉमेडी आमी फॅमिलीचेर बसयल्या, लायक इट्स अ कॉमेडी, इट इज अ स्टोरी स्टोरी लायन आनी सदां मुगे तियात्रान कॉमेडी स्टोरीचेर वचता, पार्ट पार्ट वायज आसना. ओके, जायते आमच्या तियात्रांनी आयज न्यू कामर्स भितर सरला ती आमकां नजरेक पडला, जाल्यार तुवें अशी तजवीज केल्या जावं न्यू कामर्सांच्या तियात्रांत एक ग्रूप करपाक जावं तेंको दिला? हांवें जायत पट हाडलें, हांवें जायत पट न्यू कलाकार हाडले, लास्ट इयर बी हाडले, हेवूय पट एकटे सो हे पयले जायते हाडले, न्यूय हाडले, ओल्डूय हाडले, कोण कोनशा पडले तेंकाय हाडले, सगळें हाडले. ओके, वॉट अबाउट द सीन्स तुज्या तियात्रांत जावं सिनींग तूं कितलो वेटेज दिता आयच्या समाजान? सीन्स न्हू आमी आदी कोत्ताले, म्हाका दिसना आतां सिनीच टायम आहा असो म्हणून कडे आजुनूय सिनी लोक एप्रिशिएट कोत्ताय. सो हितून हांवें सीन्स वा तशें कांय करूं ना, ओन्ली क्लिपिंग्स केले, शुटिंग्स केले आनी ती हांव लायव्ह दाखयता. ओके, डिजिटलाचो जायतो वापर तुवें तुज्या तियात्रांत केला, सो डू यू थिंक आमच्या तियात्रांक अशें कितें जाय वो कितें आमच्या तियात्रांनी बदल जावपाक जावो जावं कशे भाशेन तुजें कितें मत आसा? चोय आमी तियात्र आख्खे इंडी इंडिये मदे थिएटर येतील, फर्स्ट इज महाराष्ट्र, तेंगेली मराठी पिक्चर काडती चलना, थिएटर चलता थिएटर म्हणजे तेंगेले नाटक्स वर. दुसरी भोजपुरी आनी आख्खे इंडिये मदे वी आर डॉट, गोवा इज अ डॉट, आमी थर्ड आहाय. सो आमकां आख्खे इंडियन एप्रिशिएट करपाक जाय. आमी गोंयकार गोवा एक एक कलाकार, एक एक मिडिया पर्सन, एक एक ऑडियन्स सगळे एकवटान तर रावत न्हू, आमी इंडिये थिएटरिकल फर्स्ट जावपाक ट्राय करपाक आनी जातले. सो आमी सगळे आमी कुल्ल्या भशेन एकमेकाचे पांय उडटाय ते बंद करपाक जाय आनी एकवटान एक मुठीन मुखार सरूंक जाय आनी आमी इंडियेचे बेस्ट थिएटरिकल आनी फर्स्ट करून दाखोवपाक जाय. आमी थर्ड आहाय ते फर्स्ट करपाक जाय आनी फर्स्ट जातले हे आमी सगळे कलाकार एकठांय जातले. ओके, मारियन वर्सांक कितले फावटी तुज्या तियात्र भायर काडटा जावं कितें कहें ना? वर्सां एकूच फावटी पावसाचे सिजन हांवें स्टार्ट केलोले लाँग बॅक इन 1994 देवा चड उपकार तियात्र म्हणून, तेन्ना तियात्र ऑलमोस्ट जायनाहले आनी तेन्ना एक बीग चॅलेंज आसलें आनी तेन्ना सिनियर तियात्रीस आसले ते एकमेका कडेन उलयनासले. तो तियात्र म्हाका रिलीज करपाक आनी तेंकां एकठांय करपाक उलयना तेंकां ओल्ड तियात्रीस सगळें एकठांय करपाक म्हाका देड वर्स लागलेलें इन 1994 ते एक सुकुरीन एम बॉयरा कडेन उलयनासले, एम बॉयर सुकुरिना कडेन उलयनासले, मागीर सगळीं जायते फिल्मीक शॅरोन आसली, खूब एक्टर आसली, ती एकमेका कडेन तितली हें नाहलें आनी तियात्रूय तेन्ना जायनाहलें, ती पयस पयस शी बुडलोली. सो तेंकां सगळें एकठांय करपाक म्हाका तेन्ना देड वर्स लागलेलें आनी तेन्ना आमी एक शो भायर काडलेलो म्हगेलो देवा चड उपकार, आमचो शो मेगा हीट जालोलो, तेजेरूच आमी ट्रेन घेवन पोते तियात्रा रिवायवल येयले त्या टायमार. आनी तेन्ना हांवें सिंगर्स सगळे आमगेले तियात्रीस घेयलोले आनी प्ले वायज तेन्ना हें करपाक हांवें सगळे नॉन स्टॉप वाले घेयलेले. सो ती प्ले डाब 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 करून गेली, फास्ट गेली आनी लोकांनी ती मानून गेली आनी तेन्ना सावन तियात्रां पत्र रिबद जालो. रिबद गेलो तियात्रान इन 1994 देवा चड उपकार तियात्रां. सो तेच भाशेन हे पावटी हांवें एक स्टेप घेयला, सो हेवूय लोक मानून घेतलो म्हूण हांव शिंद रावता. म्हाज्या तियात्राचो दर्जो आयज खंय पावलो आसा? दर्जो सदांच वाडत आसा. सो आमी आतां युरोपा गेले, आतां गल्फाक वचपाचे आसात आनी आमी आतां एवरी टायम गल्फाक वयतायच, सो लोक तो आमकां रावता. जो गोंया सोडून गेला पोटा खातीर तो पासून लोक टायम काडून येता म्हणजे तेंकां मोग आहा कोंकणीचो आनी तियात्रांचो. सो हो आमी सांबाळून दवरपाक जाय आनी आमी सदां ट्राय करपाक जाय तेंकां खुशाल दवरपाक. म्हाका दिसता हो तियात्र जो युके रिलीज जाला जाल्यार कितें रिस्पॉन्स मेळ्ळो? आमकां वेरी गूड रिस्पॉन्स, बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. ओके, मारियन तुजे बरोवपा शिवाय थोडी एक हांव इन शॉर्ट तुजे बॅकग्रावंड आयज आमकां सांगशी जावं, तियात्राचो मोग तुका कसो लागलो तो आनी कशे भाशेन आमच्या तियात्रांनी भितर चल्लो? एक्चुली सांगपा म्हणून मुगे फॅमिली तियात्रीचूच, हांव ग्रॅगाचो भावाचो चेडो, ग्रॅग सेबिना ग्रॅगाचो भावाचो चेडो. सो आमगे फॅमिलीनूच तियात्रीस आसले. सो म्हाका पयलो ल्हान आसतनासून तियात्राचो मोग, जेन्ना ग्रॅग आनी सेबिना तियात्राक वयता तेन्ना हांव तेंगेले बॅग घेवन, स्कुलाक हॉलिडे बाहा जाल्यार हांव तेंगे बॅग घेवन वयतालो.
सो म्हाक ती तेन्ना सावन आवड अशी. सो देन हांव काजरा एम सी बाग कोत्तालो. मागीर आमचो मारियो दे वास्को म्हाका एक पळयतालो. लिनोन म्हाका पयलो आनी तो म्हणपालो भुरगो आपले जाव आपल्या केशव. सो तो मारियो दे वास्को म्हजे भुरगे एप्रोच जालो आनी ताणें म्हाका पॉसिबली म्हाका लिनोगे ग्रुपान गायलो इन 1990 तियात्राचें नांव तुजें आतां. ओके, हाजे शिवाय हांव तुका विचारूंक सुद्दां तें म्हटल्यार जायतीं आयज फिल्मां आयल्या, जायत्या तियात्रा शिवाय आमची फिल्मां चड जाल्या. जाल्यार तुका कितें म्हत्व जावं, तूं फिल्मान कितें प्रोडक्शन करूंक सोदता जावं, डू यू थिंक ऑफ कमिंग अप विथ अ फिल्म? या आय विल कम विथ अ फिल्म बट ऑफ गूड क्वॉलिटी. बरें केलें जाल्यार बरें फिल्म करतलो, नाल्यार ओगी बसतलो. ओके, टील टुडे हांवें केन्नाय मुगे कॅसेटूय मार्केटान घालूंक ना ना म्हूण कांयच मुगे मार्केटान कांयच ना. वर्साक एक तियात्र घेवन येत तितलो. सो रेस्ट हांवें कांयच हातलो. कितेंय घेवन येयलो जाल्यार बरें हाडटलो, नाल्यार ओगी बसतलो. थोड्या तियात्राची नांवां तूं गुणगुणशी जी तुवें बरयल्या, आमच्या लोकांक चड आवडीचे जावन गेलेले आसा. देवा चड उपकार दिल्यार देव ना तर देवचार, देवाचो गूड देव जाणा, देव करता ती वाट आयज आमकां दी, आमकां शांती दी, एक गोर चार वांटे सगळ्यांक नमस्कार. अशें म्हाका दिसता जायते तियात्र तुवें बरयलां आनी लोकांनी ते व्हडे क्वेश्चन मानून घेतलेले आसा. पूण हाजे शिवाय जें हांव जाणा की तूं नॉन स्टॉप अशें तियात्रांनी तूं पयलो नाचतालो जाल्यार हाचो दर्जो आयज खंय पावलेलो आसा? एका लोकांनी त्या तेंपार कितें जालेलें कांतर कांतरान एवॉयड करताले. एवॉयड करता म्हणल्यार युनिटी नासले तियात्रिसा मदें. मुंबयकारांचो एक ग्रूप जालोलो आनी गोंयचो एक ग्रूप जालोलो तियात्रिसांचो. जेन्ना आनी मागीर नॉन स्टॉपांनी कॅप्चर केलेलें, हेंगेली झुगडी म्हणत जाल्यार तितून नॉन स्टॉपांनी कॅप्चर केलें. आनी नॉन स्टॉपांनी कितें जालेलें, तियात्र आमगेलें तेन्ना प्रॉम्पटिंगाचेरूच चलतालें. जेन्ना नॉन स्टॉप येयलें तें फास्ट जावप जालें, टाका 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 करून तूं तियात्र शेणपा लागलें. सो मागीर आमी पोत्ते रिवायव केले. मागीर आमगेली प्ले डबा डब करून उलोवन विदावट प्रॉम्पटींग करपाक लागले. मागीर कांतरां आमगेली आजुनूय उरलीं प्रॉम्पटिंगाचेर. सो हे फावटी हांवें कांतरांय प्रॉम्पटींग नाचतोण केलें. तूं सो तियात्रेस कितें जातलें, 10 दिसा सो 7 तियात्र घेताय. आयज हिंगे कांतार म्हणलें डाबा करून थिंग गेले, थिंग पेपरार मारले व्हडले स्टेजीर थिंग चोवन म्हणलें नाल्यार हातीर बरोवन येले आनी अशें करून कांतरीस हें 7 तियात्र घेवप दिसा. सो हें उणी जातलें. प्रॉम्पटींग नासतना तुज्यान कांतार म्हणपाक जावपाना. आतां तें प्रॉम्पटींगूय काडून उडयलें, पड्डे हाडल्यार प्रॉम्पटींग जालें. पड्डे हाडल्यान तूं एक्टर कांतार म्हणटा हाडल्यान प्रॉम्पटींग सगले लोकांक आयकूं येता. हांव एक धाकटो सदां हांव धाकटो रोल करता, तेच भशेन धाकटो रोल करता. ओके, निमणे सुवाते जी आमची आयज फॉरेनरां ही कार्यावळ पळयता, जी तुजी तियात्राची मोगी आसा, तांकां तूं कितें संदेश दिवंक सोदता? सदां सगल्यांनी ऑडियन्सांनी ऑडियन्सच सपोर्ट नाल्यार तियात्र केन्नाय मुखार वचपा न्हय. सो ऑडियन्सांनी आमी कितेंय वयर सकल जाल्यारूय आमचे तोंडार सांगपाक जाय. आयज हांवें तियात्राची तिकेट वाडयल्या, डबल केल्या, 200 रुपये केले. ती कित्याक केल्या ती येवन पळोवपाक जाय. थोड्यांनी जायत जाणांनी म्हाका तासलो फेसबुकाचेर हेजेर तेजेर 200 गेले हें केलें. सो हांव मागता ऑडियन्साक लागीं येवन हो शो पळयाय आनी मागीर म्हाका सांगाय बाबा इट इज वर्थ ओ नो आय स्टेप गेले तें रॉंग ओ वायट कितें ओ बरें कितें म्हाका ऑडियन्सान सांगले बगर आमी कोण आनी ऑडियन्स ना जाल्यार वी आर नोवेर. सो आमकां ऑडियन्स गरजेचें. ऑडियन्स आहाय म्हणून आमी आहाय. सो आमी सदां रिस्पेक्ट ऑडियन्सां दिवपाक जाय. हॅव यू थिंक ऑफ कमिंग अप विथ अनदर तियात्राचें नांव कितें मोतीन आसा? ना हांव तेन्ना केन्नाय मुगे तकलेंत कांय आसना. तें मागीर आमी शो बंद जालो, हो शो बंद जालो म्हणटा मागीर आमी बेश्टे केन्ना केन्ना बसून बेश्टे हें करून. ह्या तियात्राचे कितले शो जाला? सद्या हे तियात्राचे टोटल आयच दरी जाल्यार 16 शो सोडा. एनी गल्फ टुअर्स या ऑक्टोबर 5th वयता आमी. ओके, मारियान तुवें तुजो मोलादीक वेळ आमचे खातीर दिलो म्हूण आनी आमकां एक सोली दिली तुजे बरोबर भासाभास करून आनी ह्या तियात्रा विशीं जें कितें तुज्या मनांत आसा तें तुवें आयज उक्तायलां आनी आमच्या ऑडियन्साकूय गमन आयलां आसतलें जावं तुज्या मोतीन कितें आसा आनी तांणी वो व्हडे खुशयेन तुका उंचल्या दर्जात दवरलां तशेंच तें दवरतलें म्हूण हांव आवडेता आनी तुका एक तुज्या फुडल्या जावं तियात्रांक जावं फुडली तुजें जें कितें फिल्म प्रोडक्शन आसा ताकाय हांव बऱ्यांतलो बरो यश आवडयता. दोन उतरां सांगलीं म्हूण तुका काल जाणतान हांव चडांत चड देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं. थँक्यू.
इस्टानो तो जावन आसलो मारियानो फेर्नांडीस हाचे फुडें ह्या तियात्रा जिखोण भाग घेता आनी जिखोण ह्या तियात्रांनी भुमिका करता तांकां हांव तुमचे मदें हाडटलें तेन्ना पासून पळयत रावा जी सी टी व्ही. म्हजे बरोबर आसा आमचो फामाद कॅरेक्टर कॉमेडियन. जायतीं वर्सां तुमी ताका रावल्या आसतलीं आनी जायते लोक तुमी आजून तो एक तुमचो फेवरेट कॉमेडियन म्हूण म्हज्यान म्हणू येता आनी जायत्या लोकांक ताची कॉमेडी मानल्या आनी आजून पासून मानून घेता. दुसरो कोणूच न्हय पूण आमचो कॅरेक्टर कॉमेडी करपी आमचो बॅन इव्हेंजलिस्ट पयली सद्याक येवकार तुका आमच्या आयच्या ही कार्यावळीन. आनी बॅन खऱ्यांनीच खूब बरें दिसता जायतीं वर्सांनी परत एक पावट तूं आमच्या लोकांच्या नोदरेक आयलो म्हूण. जाल्यार मारियानो न्ही तुका संदी दिली जाल्यार कितें सांगूंक सोदता? हांव जायतो ट्राय करतालो, आस आसली म्हाका तियात्रांत परत येवपाची, पूण एक भिरांत कशी उत्पन्न जाताली म्हणजे जातलें काय, थोडी डिजेबिलिटी आसा न्हू. पूण मारियानान म्हाका भरपूर पूश दिली, चड एनकरेज केलो आनी मोटिवेट केलो आनी एका स्टेप घेयले आनी स्टेप घेत आसतना चड मोठें घेयलें. इतलें पयस वचप म्हळ्यार लंडन यू के वचप म्हळ्यार फकाणां न्हय, पूण म्हाका सदां देवाचे भार आसलेलो हांव पत इस्टेचे एक स्टेप मारता म्हूण. आनी हांव इतले पयस सावन येयलो आनी हिंगाय थिंग कितें केलें तें लोकांनी मानून गेलें आनी हिंगाय लोकांनी मानून गेलो. हांव लोकांचो पयले साठी उपकार अडयता, जें हांवें थोडें कितें कोण दाखयलें तें तुका लोकांक लायक जालें आनी हेजे मुखार हांव ट्राय करतलो थोडे थोडे तियात्र नाचपाक. गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण हो तियात्र तुका तुज्या मनांत कसो आसा? एकदम बरी मॅसेज म्हाका सगळ्यांक सांगपाक जायना पूण हांव थोडे उतरान सांगता. मारियानान ट्राय केलां पोर्ट्रेट करपाक, हें आमगे गोंयकार आतां सगळें भांगराक गोंय एक क्रेज कशी जाल्या, गोंय गोंय सोडून युरोप देशांत सेटल जावपाक. फायनली द कॉन्सिक्वेन्सीस आर वेरी बॅड. आमी वयता एक आशेक थंय एक भांगार अशें म्हूण, पूण भांगार सगळें गोंया आसा हें आमी गोंयकार विसरता. एक क्रेज जाता बेश्टीच. हांवूय लंडन आसलो, हांव भरपूर जाणां हांव 2006-2007 थंयसर हांवें काम केलां आनी तें लंडन कितें जायत येता तें म्हाका खबर आसलें. पूण लोकां थंय वयतरी कोटा, पूण एक फावट वयतरी लोक कितें करतलो, थोड्यांक थंय ऑप्शन ना, आपल्याक कितें फुडार जावपा जाता आसो लोक थंय चिटकोन वता. पळया मुखार हांव मागोता बरे भाशेन थंय गांव सदां ती भाशेन उलोवप करून जाय जाल्यार लोकां पोट भरत न्हू ताका लागून. हांवें जायते आमचे तियात्र कोंकणीचे आसले जे आमच्या पड्ड्यांनी जाताले, पूण म्हाका दिसता मारियानान आतां डिजिटलाचो वापर केला जाल्यार कितें दिसता तुका, जावं कशे भाशेन आमची कोंकणी भाशेची परजळटा? एकदम बरें स्टेप, कितें आमी न्यू फॉवर्ड दाखोवपाक जाय. व्हड व्हड आमी भाशण दिता आमगे पंडित आहाय ते तियात्र ताका आमी भाशण दिता तियात्र मुखार वचपाक जाय म्हूण. जेन्ना आमी पावल मारले मुखार वचपाक, हे फेसबुकाचेर कितें कितें बरो आपल्या फामाद जावपाक, कोण तिकेट हाडयली हें हाडयली तिकेट हाडून असो हें न्यू नॉवल्टीज कितें कोण पावता ताका खबरच ना. न्यू आर्टिस्ट हाडनाय कोण एकलो सांगता प्रेम कुमारा खबर हाडा, प्रेम कुमार चाव पिताली आठ आणे ती चा आठ आणायची आहा ती हाडवल ना तिकेटूय हाडपाक जाय. घोड्या सुबेज हाडवलो जाय तिकेट, हांव नाका म्हज्यान सगळें उलोवपाक जायना. पूण जेन्ना आमी कितें बरें दाखयता तिकेट हाडोवचें पडटा. हें कित्याक कितें बरयता फेसबुकाचे जाल्यार तेंगे काम तींच फेसबुकाचे पळय बरोयताय ते आपल्या फेम घेवपा सोदताय थोडे. हांव तेजेर कांय म्हणपाक सोदना पूण लोक जाणा कितें बरें चोवन काडपाक. म्हाका दिसता हाजे वयल्यान आमच्या लोकांक गमन आयला आसतले, जायते जाणांच्या मनांत तो प्रस्न उप्रासला. घडये
टिकेट कित्याक वाडयला काय पूण बॅन इव्हेंजलिस्टांचे अशें पोरी आमकां सांगलां जायते पावटी आमकां जायतो करचो जाता तियात्रूच म्हटल्यार एक जायतो जायतोच कोर्स जाता पूण आमच्या बाब मारियानान जायतो असो तो कोर्स घेवन जायते आमचे भायले एक्टर्स आसा जे ताच्या तियात्रान गायल्या आनी एक एक पावट तांची आमी चिंतपाक जाय घोडे ताकाच लागून ताणें तियात्राचो टिकेट जावं आसा ती तुमी म्हारग दवरल्या आसतली पूण जे तुमी जावं सोशल नॅटवर्कींग सायट्सार घालता ते म्हाका दिसता जे जी कोण घालता ताणें हें चिंतून करपाक जाय आनी तांचोय तुमचो तेंको आमचे कोंकणी माचयेक दिवंक जाय कित्याक जरी तो तुमचो तेंको असो जाल्यारूच आमची कोंकणी माची अदीक वाडोवंक शकता फुडें बॅन हांव तुका विचारूंक सोदता तुजी आनी फुडें कितें प्लॅन्स आसा आमच्या तियात्रा हांव तियात्रा नाचतलो चड घेवपाक म्हाका जायना एक एक कोण आमगे आवडे डायरेक्टर आहाय ते आनी चड करून दुयेंत आसता म्हाका जाय जाण सपोर्ट केला म्हणटच आनी लोकांकूय हांव जाय म्हणटच म्हाका नाचनासो एक एक पाट घार बसून दिसता पूण म्हाका दिसना लोकान म्हजे पासून जायत मागणें केलां आनी लोकां मागण्यान हांव स्टेजीर म्हणटा हांवें लोकांक डिजपॉयंट करपाक येनाय हांव इल्लें करपाक ट्राय करतलो आनी हय म्हाका हांवें मारियानान सांगलो ते भाशेन आमी एक ट्राय मारया म्हूण थोड्यांक करून हांव एक मुगे जिविता वयर कांतार म्हणटा हांवें दुयेंसा वयर पोतयल तें देवा वाखाणी करपाक मागीर एक हांवें दोन एंट्री मारले कॉमेडी म्हाका जाता तितून ते भाशेन त्या लोकांनी मानून घेयलाय आनी हांव एक स्विमींग कॉमेडी हें केलां डुएट केलां एस्तन ओरा नंबरा तेंवूय बरो गेलो म्हूण हांव चड खुशाल कॅरेक्टर कॉमेडी हाजे वय तूं कितें म्हणू कॅरेक्टर कॉमेडी म्हाका सोंपताय हांव करून म्हाका लोकांनी मानून गेलो म्हूण तें हांव मुखार सरत रावलो पूण आतां जायत कॉमेडी कॉमेडियन कोताय आनी तेंकां सोंपता आनी म्हजे भाशेन आनी जायते कॉमेडियन येवचे फकत हांव किंग म्हणून जायना तें दुसरेय भुरगे वयर सोरपा जाय जायत भुरगे येवपा आहाय आमी एक टायटल घेयलो कोण मास्टर कॅरेक्टर तसो तें आमी घेवन बसलो म्हूण जायना आनी जायते भुरग्यांक वयर सरोवन दाखोवपाक जाय हांव तेंकां बरें सावंड येता निमणे सुवाते जी आमची आयज पळणारां आसा जी आयज आमची तियात्राची कार्यावळ पळयता तांकां तूं कितें संदेश दिवंक सोदता आमगे हो एक कल्चर आमी ह्या तियात्रांतल्यान दाखयताय तो कल्चर तेमी आमगेलें संवसाराकूय दुसऱ्याक दाखोवचे आमगे हे भाशेन आहा म्हण आमगेले हे तियात्र एक्चुली इट इज लायक फ्रॉम इटालियन ओपेरा ओपेरा हें आहा ताका ताच आहा म्हणटच ती आयडियार घेवन लुकासान रिबेरो जो आगोस्त ना ते मुखार सरले ते जायत चर्चीस जायत वयताय आनी हेजे मुखार जातले ट्रू तियात आमगे कल्चरूय आमी लोकांक दिताय गोंयचे कल्चर आनी आमी हे मुखार करीत रावतले बॅन ही तुवें दोन उतरां आमकां सांगलीं आनी तुजो मोलादीक वेळ आमचे खातीर दिलो म्हूण हांव तुका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी मागतां तुका बऱ्यांतलें बरें यश आवडयता कित्याक आमच्या आयज जी पळणारां आसा जे आमचे ऑडियन्स आसा तांकां आजून तूं आमच्या कोंकणी माचयेर जावो आनी हांव तुका फुडें जे कितें तुजे आवडे आसा आनी जें कितें तूं फुडें करूंक सोदता जावं कॉमेडींतल्यान आमच्या लोकांची मनां जिखोवंक सोदता तांची ताका लागून हांव तुका चडान चड बऱ्यांतलो बरो यश आवडयता देव बरें करूं ही दोन उतरां तुवें आमकां आयज सांगलीं आनी तुजो मोलादीक वेळ आमचे खातीर चड चड देव बरकर पांचोरसांनी बरो दे पालकार आज हांव उबो रावता केल्या देवा तशें तुमचे सगल्यांचे उपकाराट वयता पॅरलायज जावन आदार नासतना दोनूय पांयांनी चो तसोच आसा म्हाजे कांतार गायता हॉस्पिटलान सगलो जावन दुसपलो चिंतनानी सोडलो म्हाका दिसलो सगल्यांनी पूण मागण्यान दवरलो जायत्यांनी सांगूंक ना म्हाका म्हजे बरोबरच्या तियात्रिस्तांनी म्हजी गोची तशा इश्टांनी आज हांव तुमच्या मुखार उबो भावांनी तुमच्याच मागण्यांनी वय तुमच्याच मागण्यांनी Thank you.
मांडन काम करू थोडे हांवें जोडलेले गोंया घर बांदून काजार जावन परत लंडन हो सोची दिलेले आतुनार पुट्टूस सगले काबार वशे म्हाका दिसलेले पूण आयच्या तियात परत लंडन नाचून आयला वीज मीठ देवाले सायके दोतोर बोलो म्हूण वखद पडो नासले गूण एक दोतोरान सांगलेले हांव मोत्तो लगून बायल गुबीत म्हजी रोडटाली चिंतून संवसारान देवान मनशाचो एक एक दीस दोला मेतून वखद म्हजें जालें मिसाक कुमण्या शेवून दीस म्हजे संवसारान सारता आजून हें पवित्र पुस्तक वाचून हें पवित्र पुस्तक वाचून आसा पयलीं सद्याक येवकार तुका आमच्या आयचे हे कार्यावळीन आनी गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण ह्या तियात्रा विशीं तूं आमकां कितें सांगूंक सोदता हो म्हजो पयलो तियात्र जावन आसा हाज्या की पयलीं हांवें नासय कुंपासार ह्या फिल्मांत सॉंग सिंग केलां आनी कोंकणी फिल्मांनी हांव एक्टींग करतात आसा हेर भाशेच्या फिल्मांनी हांव एक्टींग करतां तेलुगू कन्नडा मराठी हिंदी तरी पूण म्हाका कोंकणींत आनी आमच्या मायभाशेंत वावर करी जे म्हणली आशा आनी आमची मायभास संवसारभर गाजाजे आनी तशेंच आनी मुखार वेताना आनी मुखार मुखार आमी कशें वेता आसतना आमी ग्लोबल जाय जे म्हणलें एका आशेन हांव वाव करूंक आशेता आनी तशें आसतना म्हाका मारियन फेर्नांडिसान तियात्रांत ताज्या संगता काम करूंक आपोवणें दिलें आनी हांव खूब संतोश पावलीं की म्हाकाय एक ऑपॉर्चुनिटी मेळटा गोंयच्या सर लोकांक हर एका सॅक्टांतावन हर एका तराच्या लोकांक मेळोंक म्हाका एक अवकास मेळटा म्हूण हांव हें अवकास गळसीत येत आसा वो तियात्र मस्त बरो आसा कित्याक म्हळ्यार टायटलान सांगलें बरी गोंय गोंयकार गोंयकार पूण आयच्या तारखेर म्हाका दिसता मस्त गरजेचें कित्याक आमच्या लोकान वेरियस रिजन्सा खातीर कामा खातीर या तांच्या दुडवा खातीर या सॅलरीज खातीर या एज्युकेशना खातीर अशें हर एका रिती खातीर आमचो गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत गेले आनी हेर भाशे शिकले आनी दुसऱ्या कल्चरीन ते कल्चर्स शिकले ते शिकच्यान चूक आसा म्हूण हांव सांगना पूण तें शिकता आसतना आमची मायभास आमचें कल्चर आमचे रुट्स आमी विसरूंक नजो पूण हें आजकाल चड तर जातेच आसा आमचे तरणाटे जावं दी आमची भुरगीं या आमची आमच्या जनरेशनाचे सगळे लोक आमची मायभास आनी आमचें कल्चर सोडून दुसऱ्या कल्चराक वयतात आसतना हल्या एका टायमार तांकां पाटी आपोवंक वो एक तियात्र केल्ले बरी म्हाका भोगता की सांडून गेल्ले सगळ्यांनी परतून पाटी येजे तांच्या गांवांक पाटी येजे तांच्या मायभाशेक पाटी येजे तांच्या कल्चरा वेर तांच्या मायभाशे वेर अभिमान दवरजे आनी अशें आसल्यार मात्र आमची मायभास आनी मुखार उरतली आनी संवसारांत आमी आसा गोंयकारां या कोंकणीकारां आमी आसा या संवसारांत आमी आसा म्हणली एक छाप आमकां सोडूंक साद जातलें तें ह्या तियात्रांत आमी सांगूंक आशेतेत आसा की आमचें गोंयकारपण आमचें कल्चर आमची ओरिजिनेलिटी आमी दोन काणगे जें म्हणलें एक मेन सब्जेक्ट जावन आसा वॉट इज युअर रोल तूं कसलो रोल प्ले करता हांव ह्या तियात्रांत सॉंग सिंग करतात आसा कांतारा सिंग करतात आसा आनी हो म्हजो पयलो तियात्र जाल्ल्यान हांव एक्चुली आय एम गेटींग टू सी हाजे की पयलीं हांवें तियात्र पळोवंक की नातिल्लो सो नाव आय एम जस्ट गेटींग इंट्रोड्यूस्ड सो आय एम सिंगींग सॉंग्स आय एम सिंगींग थ्री सॉंग्स इन दीस तियात्र एक दोन सोलोज आनी एक बॅना बरोबर डुएट सिंग करतात आसा सो आय एम एन्जॉयींग इट वॉट इज द लेवल ऑफ तियात्र अकॉर्डींग टू यू एज युअर अ न्यू कम नॉट अ न्यू कम एज इन बट इन टू तियात्र Since this is my first theater and I am hearing ki ya theaterant mustu there are many new things there is a screen which instead of changing pardos we are having one led screen tashe maka dista ami changes atta astana we are upgrading the level of theater ani jaso ho theater sa maka dista theater che system ani theater che level borensa sa man maka dista pun at the same time experience asillyani ani passion asillyani ani mai bashe ver mog asillyani pati yeun theater ani ki upgrade karung prayatan kelyar ani ki better karung try kelyar maka
म्हाका दिसता तियात्र आनी की उरल्या लँग्वेजी उठून कंपेर केल्यार मराठी थिएटर जावं पासून बरो या बेंगॉली थिएटर या एनी हिंदी थिएटर उठूक आमी कंपेर केल्यार आमचे तियात्री त्या लेवलाक पावूंक आमी शकता म्हण म्हाका बघता. सो आय एम कॉलिंग अपॉन ऑल द टॅलंटेड पीपल विथ कॅलिबर रॅदर दॅन पीपल एमॅच्युअर्स मस्तू आसात बट बींग एमॅच्युअर इज नॉट इनफ बींग प्रोफेशनल इज हाय टायम दॅट वी गेट प्रोफेशनल. सो इट इज अ कॉल फॉर ऑल प्रोफेशनल कोंकणी पीपल टू कम बॅक अँड स्टार्ट कॉन्ट्रिब्युटींग टू कोंकणी इंडस्ट्री सो दॅट इवन आ थिएटर इंडस्ट्री ग्रोज अँड स्टँड्स अप इन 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 द सेम लाईन लाईक ऑल द अदर थिएटर्स. ओके, कॅन यू टेल मी अबाउट द लँग्वेज बिकॉज जायते पावटी आम्ही कोंकणी कांतारा म्हणाले आमची लँग्वेज एक एक पार्ट इट स्पेशली द पीपल हू आर टॉकिंग सम अदर लँग्वेजीस आर इंग्लिश तेन्ना जायते पावटी त्रास जाता. सो इट वॉज अ डिफिकल्ट फॉर यू ना म्हाका कित्याक हांव घरांत कोंकणीच उलोवची. हांव मेंगलोरियन जावन आसलेल्यान म्हजी कोंकणी सरता हांव मेंगलोरियन कोंकणी जावन आसली बट रिसंटली आय एम ट्रॅव्हलिंग विथ द गोवन आर्टिस्ट. हांव लॉना बरोबर टुअर्स करतां आनी हांव गोवन क्राऊड आवट मिक्स जाता जाल्ल्यान म्हाका गोवन कोंकणी समजता आनी स्लायटली लायक मे बी आय से मस्तू ऑर मे बी आय से गोत्तू ना सो एक दोन वर्ड्स म्हाका इल्ले कश्ट पडटात तरी जनरली म्हाका चड कश्ट भोगनात कित्याक घरा आमी कोंकणीच उलोवची आनी अदर दॅन माय वर्क आय स्पीक कोंकणी मोस्ट ऑफ द टायम आणि हंगा तरी आय ऑल्सो ट्राय टू स्पीक इन कोंकणी जाल्ल्यान म्हाका तितले कश्ट भोगनात. बट येस इट इज ट्रू लायक यू से इफ वी आतां आय वर्क इन तेलुगू फिल्म्स आय नो तेलुगू एज वेल बट लायक द से वेन इन रोम बी अ रोमन सो वेर एवर यू गो इट्स गूड दॅट यू कीप स्टिकिंग टू वॉट द लोकल कल्चर इज ओनली देन दॅट लोकल कल्चर विल फ्लरिश. In Konkani, no, right now my movie Sophia is running in Goa. I think we finished 3 shows in Madgaon Ravindra Bhavan. That movie is produced by my mother and I have acted in that film. Other than that, Konkani projects as of now I have not taken up any. For her bhashane mujhe movies asa telugu unte ek movie mujhe release zala chalte tasa ani ek shooting chalta kannada movie chalte tasa. Konkani I'm looking I will be doing films in Konkani but as of now there is nothing as such for this year. Sophia movie I think by the time everybody watches it it will take this year. वेगिन्स आतां पांजिमांत रिलीज जावचार आसा वास्कोंत रिलीज जावचार आसा तर आतां आय वॉन्ट ऑल कोंकणी पीपल टू स्टार्ट वॉचिंग फिल्म्स एज वेल सो दॅट फिल्म इंडस्ट्री ऑल्सो रिचस द नेक्स्ट लेवल कोंकणी फिल्म इंडस्ट्री ऑल्सो रिचस द नेक्स्ट लेवल आनी हाका आमच्या लोकांचे अभिमान गरजेचो सपोर्ट गरजेचो आनी मोग चड गरजेचो देखून हांव आय एम ट्रायंग टू कॉल पीपल एन्ड अट्रॅक्ट पीपल टुवर्ड्स द कोंकणी फिल्म्स एज वेल. सर पयलीं सद्याक देव बरें करूं म्हणटा तुवें दोन उतरां आमकां सांगलीं आनी तुजो इतलो मोलादीक वेळ आमचे खातीर दिलो म्हणटकूच कालसांतान चडांत चड देव बरें करूं. हांव तुकाय देव बरें करूं म्हणटा की तूं इतलें इंट्रस्ट घेवन हांगासर आयलें आनी म्हजे लागीं उलोवंक तुवें म्हाका आवकास दिलोय देखून हांव तुकाय देव बरें करूं म्हण. थँक्यू सो मच. थँक्यू थँक्यू वेरी मच. तुम्ही जाणा आल्फ्रेड रोज आमचो एक बऱ्यांतलो बरो सिंगर आनी आजून पासून ताची कांतरां जिवाक आयकतच मनांक एक सू भोगता. तर आयज म्हजे बरोबर आसा एंजलबर्ट रोज आनी एल्ड्रिया रोज. पळोवया तांणी जें कितें ह्या तियात्रा उद्देशी हून बोलां तें आयज तुमकां ती कितें सांगूंक सोदता पळय ती. पयलीं सद्याक येवकार तुमकां दोगांयकूय आमच्या आयच्या कार्यावळीन एन्ड टॅल मी इन वन शॉर्ट हाव डू यॉल फील कमींग टू तियात्र. हे आमचो पयलो तियात्र केन्ना आमी तियात्रान पार्ट घेवंक ना. आतां म्हाऱ्यान आमकां सांगलेलें की म्हजो तियात्रान काम करतले तुमी मागीर आमी ते कितले 10 महिने जाले नोव्हेंबरान लास्ट इयर आमी चिंतले पयलें म्हणलें ना आमकां घरा खूब काम आहा भुरगे आसा ताणें आनी 3-4 फावटी फोन केले मागीर आमी म्हणलें ओके फायन करया आनी आतां करून आमकां बरें लागता तियात्रान आयलें म्हणून. एल्ड्रिया तुजें म्हणणें कितें जावं आमच्या तियात्रा वयतू कितें म्हणूंक सोदता जावं म्हाऱ्यानाचो वावर तुका कसो लागलो. वय बरें लागलां म्हाका पूण पयले पावट एक्सपिरियन्स नायस न्यू एक्सपिरियन्स. आमचे भुरगे आहा सगळे मम्मी डॅडीचे फॅन विचारता आमकां केन्ना येताय तुमी केन्ना पूण भुरग्यांक आमचें काम आहा मुंबय आमी मुंबय रावता तर हे एक्सपिरियन्स बरें आहा आमकां आमी कांतार म्हणटा तो मातसो एक्टींग करता सो इट्स अ नायस ओवरऑल एक्सपिरियन्स. जी कांतारां तुमी गायल्या ती कांतारां तुमची ना आमकां म्हाऱ्यान दिल्या तें आतां एलिक
एलेक म्हणटा तो म्युझिशियन ताणें आमकां घडून दिला ते कांतार आनी एक कांतार आमी म्हणटा ते डॅडीचे. सो म्हाका दिसता इज इट द फॅमिली ट्रेड फॉर यू? यस आय थिंक सो. आतां आमकां बरें लागता करपाक तियात्र पया आनी करूंक जाय जाल्यार आमी कोत्तले. सो वील यू ऑल कंटिन्यू फॉरवर्ड? यस वी वील डेफिनेटली कंटिन्यू. इफ यू आर कॉल्ड सम अदर डिरेक्टर्स कॉलर सम अदर शोज एनी पीपल वी वील डेफिनेटली कम एंड परफॉर्म फॉर अस. तूं हातून कसली भुमिका? नो आय एम सिंगींग वन सॉंग कंपोज बाय एलेक आनी एक डुएट ते डॅडीन कंपोज केला तो बिकून मारतले हय ते आमी म्हणटा. आय वॉन्ट टू आस्क यू समथींग लायक तुमी तुमच्या जेन्ना हॅव यू ऑब्जर्वड युअर फादर कॅरफुली? यस ताजे कितले स्टायल आहा ते एकदम शांती. ही वॉज अ व्हेरी पीसफूल पर्सन नेवर गेट अपसेट. सो आमी वी आर युजींग दॅट फॉर नाव. गोंया आयल्यार पयले सगळे सुसेगा सगळे स्टार्ट आरामसे फिनिश आरामसे आमी थंय ओके सेट आरामसे येतले आमचे टर्न येतले. सो ऑब्जर्विंग माय डॅड ताजे टॅलंट ऑटोमॅटिकली तो कहो कांतार म्हणटालो कितें करतालो ताजे एक एकदम इम्पॉर्टंट पंक्चुएलिटी ते आमकां दोगांयक आसा. टायम टू टायम चालू करपाक टायम टू टायम रेडी जावपाक. आफ्टर सो मेनी इयर्स वी सी आल्फ्रेड रोज चिल्ड्रन ऑन द स्टेज. सो तुमकां केन्नाच अशें दिसोंक नासलें पयलीं जावं आमी तियात्रान येवचीशीं आनी आमच्या डॅडी भशेन? ना आमी कोत्ता म्युजिकल शो कोत्ता पूण एक दिसाक दोन दिसाक हांव बँडान कांतार म्हणटा बोमाय तोय कांतार म्हणटा. तो आमचे म्युजीक लॅगसी आहा आमी सोडूंक ना केन्ना. पूण तियात्र कित्याक कमिटमेंट आहा दोन तीन म्हयने आमकां यु नो आनी आमची फामील आहा तर मातशें डिफिकल्ट. हय हांव मारियानाचो तुमकां जावं तांची ताणें एक प्रयत्न केला जावं डिजिटली ही इज ट्रायंग टू ब्रिंग अप द कोंकणी तियात्र लायव लायक एक नवो जीव दिता तो तियात्रांक आनी ताणें डिजिटलाचो प्रयोग केला. सो ताचो वाव तुका कसो लागला? बरें लागला समथींग डिफरंट आनी लोक एक्सेप्ट करूंक जाय. लोकांक एक्सेप्ट कर कित्याक आतां ताणें कितें केलें स्टँडर्ड मातशें वयर घेतला तर ते लोकांक मानूंक जाय कितें नवें करता ट्राय करया सपोर्ट करया मागीर आनीक बरें जातलें. कोंकणीक आतां म्हणटात की कोंकणीचे थिएटर ड्रामा तीन नंबरार आहा ताका एक नंबरार हाडूंक जाय. एक नंबरार म्हणटा तो भोजपुरी सेकंड मराठी थर्ड कोंकणी ताका वयर काडूंक जाय आमकां कोंकणी फर्स्ट करूंक जाय ते ताका सपोर्ट करता ट्राय करता. तुमची जावं वी सी डी कितें म्हणून येवचें आसा ओ एनी फ्युचर प्लॅन्स? Nothing at the moment. Oh yeah, no plans. Let's see. But definitely after coming into theater, I think there'll be something. Maybe. Yeah. Sogle vichata. So fingers crossed. Okay. Nimne swate Ramchi ji Polenar asa tanka tu kide sandesh dung sota. Konkan in tiyat kora tiyat boraya boraya tani kantar muna tani konkan de ek munta de standard wear wear kada. दोगांकूय हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुवें तुमचो मोलादीक वेळ आमच्या खातीर दिलो म्हूण आनी जें कितें तुमच्या मनांत आसलें जें कितें आमचें कोंकणी उद्देशी आसलें तें आयज तुमकां आमी आमच्या ऑडियन्साक जाणून दिलें म्हूण हांव काल जाता तुका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. Huh?
worry at all. And yes, Mom, he has taken care of everything. And Maggie? And Maggie what? I some guy point me as law. I'm check out marriage. So we did that. And later, we got our rings blessed, put them on, and here we are as husband and wife. Isn't it a surprise, Mom? Yes. It's a surprise and a great shock. Why? Look, my eye, what an acknowledge for yourself. Would you have good marriage, Kutana? After some of us, Lily? Why, poor Chadi, you have to your mama, papa, Momo, so kind of to get this one, Kabai. Oh, chill, Susupai. Susupai? Susupai? How to get Santu? Yes, Santu? Kita muntu ah, Susupai. Ah, wish to susu. Listen. Awan tika sanglulu. Sanglulu? First we will meet you, then we will decide about court marriage. Tine maka sanglu. Tuka surprise diu you mun. Kita mukle? Surprise diu you. Diu you? Surprise. Eri, woi woi. Kenai, murkai ni awi bapa ek surprise diu sa Eri, diu sa. Diu sa, noi? Woi. इश्टानो म्हजे बरोबर आसा आमचे सगळ्याचे आवडीचो आनी कॅरेक्टर रोल करपी चड करून नेगेटिव्ह रोल करपी आमचो बाब अनिल. पयली सद्याक येवकार तुका आमच्या आयच्या हे कार्यावळीन आनी मारियानाचो हो तियात्र समथींग डिफरंट ताणें प्रयत्न केला आमच्या कोंकणीचो दर्जो वाडयला जरा डिजिटलाचो वापर ताणें केला कशें लागलां म्हाका दिसता जें कितें दाखयलां तें बरें दाखयलां कित्याक एक दुसरो फील स्टेज नासतना पिक्चरायज करून दाखयलेलें आसा एक बरो फील आयलेलो आसा एक नवे भाशेचें कितें तरी ऑडियन्सांक पळोवंक मेळटा भुमिका कितें येतात म्हजी नॅगेटीव सदांच्या परी हांव एक पाड पुताची भुमिका करतां आनी बरी आसा भुमिका अनिल फुडें हांव तुका विचारूंक सोदां जायते आमकां अशें आयकूंक येयलां की टिकेटीचे रेट वाडयला जावं 200 रुपयाचे तुजें मत कितें कित्याक म्हाका जशी पयली मारियानान सांगलां की ताका जायतो कोर्स जाला जशे पयली आमकां दिसून येता जायते ताणें डिजिटलाचो वापर केला जायते ताणें भायले एक्टर्स हाडल्या सो तुजें मत कितें हातूंत ना हांव म्हणटा 100 रुपया आतां टिकेट आसा पूण ब्रेकअप सांगल्या न्ही तो 100 रुपया तुजें 70% जाल्या पासून तूं सुटना हॉल कित्याक कलेक्शन येता तेजे 70% फूल हॉल जाले पासून जाल्यार 70% एक्सपेन्साकूच वयतात सो डायरेक्टर चडशे आतां चडशे आपल्या बॉल्सांतले घालून जायत्या जाणांक तियात्र कर सगळ्यांचेच हावजफूल जाता म्हणून ना थोड्यांक आनी जशें आतां ह्या तियात्रान वेगवेगळे पिक्चरायजेशन दाखयलां मागीर इंस्ट्रुमेंट यूज केल्यात म्युजिकल इंस्ट्रुमेंट यूज केल्यात एक्ट्रसांय भायली हाडलेली आसात ह्या 100 रुपयान हो एक्सपेन्स कसो जावपाचो ना जायत्या जाणांक आमकां लोकांक खबर ना आमी खुद एज एन एक्टर कितले पयशे आमकां मेळटात आमी कितले पयस वयतात आनी 100 रुपया आसल्या कारणान आमच्यानी व्हडले शॅरूय डिमांड करूंक जायना लोकां कडेन डायरेक्टरां कडेन सो आमकांय खूब लॉस पडटा हे तियात्र करता आसतना आमकां धाकटुले शॅर आसतात तितूनच आमी अनपेड प्रॅक्टीसीस म्हणजे आमकां प्रॅक्टिसींग वयता तांकां पयशे आसना ड्रॅसींग तुवें करूंक जाय त्याच पयशांनी आनी खंयसरूच कामांक वचोंक तुका मेळना जेन्ना तियात्र घेता तूं फकत तियात्रांचेर रावंक जाय आनी तियात्रांचेर रावल्यार हो जो शॅर आसता तो आमकां पावना सो 100 रुपीज हे टिकेट आसली जाल्यार आमच्या डायरेक्टरा कडेन व्हडले शॅरूय डिमांड करूंक जायना कांतारां तुजी तूं कितलीं गायता हितून हांव एकूच गायतां आनी ऑल गायक म्हणटा दोनूच कांतारांक निमणे सुवातेर आमची कार्यावळ पळयतल्यांक तूं कितें संदेश दिवंक सोदता जावं ताणें एक बरो प्रयत्न केला डिजिटलाचो वापर केला आनी कोंकणीक एक वेगळोच ट्विस्ट दिला हांव कितें म्हणटा आयज मराठी नाटक पळयलें जाल्यार मिनिमम टिकेट तेजे आसता 500 वयर आसतात सो ते नवे प्रयोग करतात फकत तांकां मोडलेले मेळटात म्हणून तेच भाशेन आमच्या लोकांनी समज कितें नवें हाडून आमी करूंक सोदता आतां कोण फुकट येनात सगळे पीड सो आमी नवें कितें करता जाल्यार ताका हातभार लावचो आनी नवें कोंकणी पालकार कितें नवें हाडूंक डायरेक्टरांक आदार करचो तुवें आमकां जो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण आनी जें कितें ह्या तियात्रा उद्देशी जावं जें कितें तुज्या मनांत आसलें तें तुवें उक्तायलें ताका लागून काल जाता आनी चडांत चड देव बरें कर तुमकांय काळजी जाता देव बरें कर थँक्यू ఆ విశ్వాసం కొన్నా విశ్వాసం కొన్నా
ताज्या फ्रेंडाक हांव सोडून कशें तयार नासलें. बरें जालें हांव थंयसर आसलो. आमी पार्टी होती सोडून आयले. कितें तुवें फ्रेंडाक पार्टी दिली? ना बाबा, हांवें फ्रेंडाक दिवं. पूण फ्रेंडांनी म्हाका पार्टी दिल्या. वेचा दी तरी सत उलोवशी. मामा पापा फोट सांगताय. म्हज्या पुतांनी तुम्ही 18 वर्षाचे जायसर हांव तुमच्या सांगात एक बापूय कसो वागतालो. तुम्ही तुमच्या 18 वर्साची केक कातोली त्याच सांगतात हांव तुमचो बापूय न्हय पूण एक इश्ट जालेल्या परिवार. आयज तूं तुजी 21st बर्थडेची केक कातलो. येस बाबा. हांवेनूय तुका बर्थडे गिफ्ट हाडलेले आसात. गिफ्ट मेजर आसात. बिस्कीट, बियर, सिगरेट वस्तू घेता जाल्यार तूं म्हज्या सावकाराक घे. म्हाका कसलोच राग ना. हांवूय जाल्यार तुका कंपनी दिता. पूण जेन्ना तूं ह्यो वस्तू घेता म्हणून म्हाका तिसरो मनीस सांगतलो न्हय तेन्ना मात म्हज्या काळजाक दूख जातलें. देखून कितें घेता तें म्हज्या सामकाराक घे. हांवूय जाल्यार तुका कंपनी दिता. बीग प्रॉब्लम. So here we go. 1, 2, 3, go! जायत्या कलाकारांक भेट दिवन आयज आतां म्हजे बरोबर आसा तुमच्या सगळ्यांच्या आवडीचो आनी आमचो यूथ क्रेज, युथाचो फेवरेट द किंग ऑफ लव सॉंग्स जुनियर रेगन. पयलीं सद्याक येवकार तुका आमच्या आयच्या कार्यावळीन. आनी रेगन एज अ डायरेक्टर मारियानो फेर्नांडीस हाचो तियात्र तुका कसो लागलो? सांगपाचें म्हटल्यार जें मारियानान कितें हाडलां समथींग न्यू. जायते पाटी म्हणटात पोन्नेंच पोन्नेंच, पूण म्हाका दिसलां अशें कितें तरी चेंज जावपाक जायच. एकल्यान कॉमर्स केल्यार दुसऱ्याक कोत्तलेच कॉमर्स, हें म्हाका खात्री आसा. ओपनींग जशें पयलीं हांवें पळयलां एक वेगळेच सुरेचो आसा, जाल्यार हो ताजो बीट पासून एक डिस्को ट्यून असो आसा. सो हाचें तुजें म्हणलें हे पावडी ताणें सामकें गोंयचें ट्रेडिशन जें कितें आसा ताजेर ताणें केलां. सो लायक डिस्को म्हणजे ऑटोमॅटीक तुज्या पांयां हालोंक जाय, म्युजीक डिफरंट, एवरीथींग इज चेंज. लेगन तूं ह्या तियात्रान कितली कसली भुमिका करता जावं कितली कांतां? हांव एक सोलो म्हणटा, एक डुओ आल्फ्रेडोच्या चेड्याच्या बराबर, आनीक ओपनींग जालें. सोलो कित्याचेर हाडटा आपलो? सोलो हांवें हे पावटी बोंगलो जे बोंगल्याच्या दाराचेर जे वालेंकिनी सायड माय जेजूक पितात चित्रायतात. सो अशें आदीं जायनासलें, आतांच कित्याक जाता? सो मनशां मदें कॉम्पिटिशन चल्लां, सो ताजेर केला हांवें सोलो. पॉलिटिकलाक कितली वेटेज दिल्या ताणें ताच्या तियात्रांत? पॉलिटीक दिल्या ताणें दिल्या. ओल्गा एक सोलो म्हणटा तो सोलो ताजो 4 पार्ट म्हूण रिपीट येता सोलो. ओके. रेगन एक तूं डायरेक्टर, तूं थंय तुजें तियात्र काडटा लोकां मदरेक दवरता, जाल्यार एक एप आवट हांवें एक वेगळेच तरेचो ट्विस्ट पळयला आमच्या तियात्रांनी जी डिजिटल ताणें दाखयला. आमच्या पोड्ड्यांचो वापर जायना आनी जायते पावटी तुमी तियात्र कांतार म्हणटा म्हणटच जायते पावटी प्रॉम्पटींग आसता तुमकां हे पावट तुमकां घेवपाक मेळना. सो हें हाचो तुमकां कसो लागला? सांगपाचें म्हणल्यार आतां आमचेर पेज पडला की आमच्या कांतारां भायर जावपाक जाय. कित्याक मारनान जेन्ना आमी सांगलें पळय गोंयां तुमकां पोड्डे आसचे न्हय, सो आमी हिंगासून प्रिपेर जावन लंडनाक गेले. कित्याक आमी जाणा आमकां आर्टिस्टांक सवय आसा विदावट प्रॉम्पटींग देर आर सम सिंगर्स कॅनॉट सिंग. कळ्ळें तुका? प्रॉम्पटींग एक जायेंच पडटा, एक हें टॉनीक कशें. सो हे पावटी एक आमची जबाबदारी आमचेर जबाबदारी पडल्या की प्रॉम्पटींग नासतना कांतरां म्हणपाक शिकोंक जाय बाय हार्ट. रेगन तुजे फ्युचर प्लॅन्स कितें जावं तुजो तियात्र भायर आसा? ऑक्टोबरान न्यू नवो शो भायर सोदतलो. सो हांवेंनूय चिंतलां हे फुडें कितें तरी चेंजीस करतलोच. आनीक जे ऑडियन्सांक आतांच्या ऑडियन्स डिफरंट, आतां जनरेशन जावन आसा डिफरंट. सो बरें दी, पिपल वील नॉट से एनीथींग. 200 केले कितेंय केलें तें प्रॉब्लम ना, पूण लोकांक बरें तें दी, टेन्शन ना. जेन्ना पासून तूं तो एक तियात्र पळयल्या बगत तुका त्या तियात्रान बरें कितें आसा तें तुका कळपाक ना. रायट. ओके. निमणे सुवातेर आमची जी पळणारां आसा तांकां तूं कितें संदेश दिवंक सोदता एज अ डायरेक्टर, एज अ सिंगर? कितें मॅसेज दिवंक? हांव मॅसेज दिवंक सोदता ही की कसलोय वावर जावं, जी वोस पडे नासतना केन्ना उलय नाका. यो आनी जजमेंट कर, तेन्नाच तुका ताजो घोस कळतलो आनी तुजो एक टिकेटीचो वेल्यू कळतलो. इतलेंच.
आयकला न्ही दोन उतरां तुवें आमकां सांगलीं आनी तुजो मोलादीक वेळ आमचे खातीर दिलो म्हूण हांव तुका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी खऱ्यांनीच तुका तुज्या फुडाराक जावं तुका एक तुजें तियात्र येवचो आसा ताकाय हांव बऱ्यांतलो बरो यश आवडयता. थँक्यू वेरी मच, ऑल द वेरी बेस्ट. इश्टानो म्हजे बरोबर आसा क्वीन ऑफ पॉलिटिकल सॉंग्स बाय ऑल्गा, जे तुमच्या मुखार जायतीं कांतारां घडटा, जायतीं कांतारां तुमकां म्हटलं म्हणून दाखयल्यात आनी जायते जाणांचे आवडीचे जावन गेला. म्हजे बरोबर आसा बाय ऑल्गा पयलीं सद्याक येवकार तुका आमच्या आयचे हे कार्यावळीन. आनी ऑल्गा, मारियानाचो हो तियात्र तुका कसो लागलो? खरें म्हटल्यार म्हाका मारियानाचो तियात्र एकदम बरो लागलो. तेणें जें कितें केलां तें समथींग डिफरंट. प्रोजेक्टर यूज केला, तातूंतल्यान फ्लॅट दाखयलां, जावं आतां आमी कांतारा म्हणटा तातूंतल्यान ते पर्सनल ते मनशाक दाखयलां. आमकां आनीक इजी पडटा ते मनशाक कॅप्चर करपाक. साध्वी सरस्वती थोड्या लोकांक गमोना कोण तें, सगळो लोक पेपरां वाचिना, सगळो लोक चॅनल पळयना. पूण जेन्ना साध्वी सरस्वती म्हणटा तेन्ना ते प्रोजेक्टराचे तेणें यूज केला, तेजो फोटो दाखयता तेन्ना लोकांक आनीक बऱ्याक पडटा ते कांतार बरे भशेन आनीक बरें मानून घेवपाक. ओल्गा, आनीक हांव तुका विचारूंक सोदां, जायते पावटी तुमी सिंगर म्हणटकच तुमकां प्रॉम्पटींग जाय पडटा, पूण ह्या तियात्रान कसलेच चान्सीस प्रॉम्पटिंगाचे ना, सो तुमी कशी मांडावळ केल्या तुमची? खरें म्हटल्यार हांव जाल्यार केन्नाच प्रॉम्पटींग घेयना, कित्याक जें कितें येता तें एस्पेशली पॉलिटिकल सिंगर जे आमी तीग जाणां लोकांनी बरी मानून घेतल्यान आमच्या काळजांतल्यान येता तें. एक एक टायम आमकां उतरां हें आसना, आमी कितें जें बरयतात जें बायहार्ट करतात तें एक एक पाटी आमच्या स्टेजीर येयना. सो जे आमचे हो जो आमकां कितें सांगपाचें आसता ऑडियन्साक ती हें आमचे सारकें इनर्सान येता. जायते पाटी कांतारां आमी चेंज जातात, लिरिक्स चेंज जाता. सो आमकां म्हाका दिसता पॉलिटिकल सिंगरांक चडशें प्रॉम्पटींग गरज ना. ओल्गा, पॉलिटिकल सिनारियो कितें आसा आमचें आयज? इलेक्शन जावन तुमी जाणा रिजल्ट, बट तुमकां कडेन म्हाज्यान चड खबर आसा आसतली, सो वॉट इज द सिनारियो? आतां खरें म्हणचें म्हटल्यार म्हाका कांतारा म्हणून इतलो बेजार येयलो, लोकांक सांगूनय बेजार येयलो की इतले हातूंनी इतले मार्जन वोट्सांनी आमी बी जे पीक परत निवडून हाडली. पूण म्हाका दिसता आतां लोकांक तुमकांय जाय, बी जे पी रुलींग केल्लें तुमकांय जाय जी मार्गाय वाडलेली. म्हाका दिसता इट्स अप टू यू ऑल. म्हणजे म्हाका दिसता तुमकां बरें दीस नाका आजचे दीन, म्हाका दिसता आनी केन्ना येवचें ना, आनी तुमकां हे बुरे दिनूच जाय. सो आनी म्हजे ना की जायना कितें आमी कांतारां म्हणून थकलीं, तुमकां सांगूनय थकलीं. ह्या तियात्रान तूं कित्याचेर गायता जावं? ह्या तियात्रान हांव गायतां साध्वी सरस्वती, ही ओस्तोरी मध्य प्रदेशची. तें येवन आमकां गोंयकारांक इतले आमचे क्रिस्तांव आमचे आमदार आहा, हे क्रिस्तांव आमदार ओगीच रावले. जेन्ना ते इतलो कमेंट मारता, मांस खातेल्यांक म्हणटा ते फाशीर घालता, फाशीर चडयता, आनी आमचे क्रिस्तांव आमदार बसून ओगीच आसा. जेन्ना हें उतर ते म्हणटा तेन्ना एकल्यान तर ताका विचार करचो आसलो. सो हें आयकोन म्हाका सारकेंच हें जालें, म्हणजे आरे कोण भायर सावन येतात, आमचे स्पेशल स्टेटस ना तें नाच आमकां, बट ऑल ही वस्तोरी येवन आमकां अपमान करून गेली. सो जे थोड्या लोकांक खबर आसना, म्हाका जाय हें लोकां मदें लोकां मुखार हाडून तेजेर तुमकांय गोमोंक जाय ही वस्तोरी कोही आमकां अपमान केला. सो
ऑल्गा फुडें कितें प्लॅन्स आसा तुमचे, जावं तुमचो तियात्र येवचो आसा? हांव तियात करपाचें आहा इन द मंथ ऑफ सिजन ऑफ लेंथ. लोकांनी गेले फाटी म्हाका सांगलेलें बरें म्हा शॉर्ट ऑफ टायम आनी म्हजे हेल्थूय बरें नासलें म्हणून हांवें करूंक ना. सो हांव आतां लेंथाक शो कोत्ता म्हजो ओन. पळया तुमी कितलो म्हाका सपोर्ट दिता ती. ओल्गा ही तुवें दोन उतरां आमकां सांगली आनी तुजो मोलादीक वेळ आमच्या खातीर दिलो म्हूण हांव तुका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी बऱ्यांतलो बरो यश हांव उडयता. तुजो जो तियात येवचो आसा तो एकदम बरो वयचो. आनी लोकांनी दुबावना, एक पॉलिटिकल सिंगर म्हणटच तुका लोकांनी इतलें उखलून दवरलां आनी म्हाका खात्री आसा ह्या फुडें ती तुका उखलून दवरतलींच म्हूण. आमचो सगळ्यांचो तेको तुका आसतलो. आनी दोन उतरां तुवें आमकां सांगली म्हणून काल जाता तुका चडान चड देव बरें करूं. तुका देव बरें करूं कँडिडेट. ऑल द बेस्ट फॉर युअर चॅनल.